afternoon to the media. I am Libby Madera, Mahila State Vice President. आम्ही हांगा आयिल्ली आयज सोनल मालवणकर हाचे नॉमिनेशन फायल केला. रेज मंगूस कॅन्डिडेट तें जावन आसा आमचे. शी इज अ इलेक्टेड पंच मेंबर फॉर कॉन्सिक्युटीव 4-5 years आनी ते बरें काम करता. शी इज अ सोशल वर्कर. लोकां मेरेन खूब काम पावता ते. लोकांचे कसले प्रॉब्लेम आसा तेय सॉल्व करता ते. सो आमी लोकां लागीं अपील करता की ताणें सोनलाक आमच्या बऱ्या मतांनी निवडून हाडचें म्हणून. आनी ते तुमच्या सांगाताक आसतलें सदांच म्हणून. थँक्यू. आज तुम्ही फॉर्म फिल केला आसा, सो कितें सांगूंक शकता? मिसेस सोनल हेमंत मालवणकर, रेज मागोस जिल्हा पंचायत कॉन्स्टिट्युशन झडपी इलेक्शन लढयता. आयज आमी सकाळी बडकेश्वराक नमन करून नॉमिनेशन फॉर्म भरलेले आसा. तेन्ना हांव रेज मागोसच्या वोटरां कडेन काळजांच्यान मनांच्यान मागता, अपील करता की तेंच्यांनी म्हाका भरघोस मतांनी वोट करून जैतिवंत करपाचें. म्हाजें काम सोशल वर्क म्हाजो गेलो 15 वर्सां लोकांनी पळयल्लो आसा आनी हांव म्हाज्या कामाक खरें उतारतलें. हांव पर्सनली म्हाजी कामाची आसा कॉन्स्टिट्युन्सीन झडपी निवडून येयलें जाल्यार पर्सनली हँडल करतलें. म्हाका आमच्या रेज मागो कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांनी एक फुडें पुशअप केला आनी तूं आमकां कॅन्डिडेट काँग्रेस कॅन्डिडेट म्हणून जाय म्हणून सांगला म्हणून हांव फुडें सरलेलें आसा. म्हाका तेंचो भरपूर पाठिंबो आसा आनी आमी कॅम्पेन जी स्टार्ट केल्ली आसा, डोर टू डोर वयता ती तांची सगळ्यांचो आमकां बरी प्रतिसाद मेळटा. ते कितें म्हणटा की आमकां हे फेस पळोवन वाज येयल्लो आसा, आमकां न्यू फेस जाय. तेन्ना तूंच आमकां एज अ कॅन्डिडेट म्हणून आमी तुज्या बरोबर आसा, तूं फुडें वच. दुसरी गोश्ट म्हणजे आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन फॅमिली दाट जाल्ले आसा ते आमकां नाका. एक न्यू फेस आनी एक सत्याच्या वाटेन चलणारी व्यक्ती आमकां जाय अशें आमच्या रेज मागोस जनतेच्या मागणी आसा. इतलें सांगून देव बरें करूं म्हणटा. इतलें सांगून म्हजें इतलें हांव जनतेक विचारूंक सोदतां, बीजेपी कित्याक वोट मारूंक जाय? हे बीजेपीचे जे पळय फुडें सरल्या पळय नाचता पळय, तुमकां कित्याक वोट मारूंक जाय? आयज गोंयान जें पळय चल्लां, मर्डरी, रेपी, हे पळय काल पळय जाला पळय ते 25 बाबडे हे जाल्या, उज्यान जळोवन उरपाल्या. खंय आमचे लॉ आनी ऑर्डर खंय आसा? आयज बीजेपी विचारता हांव, तुमी कितल्या लोकांक कामाक लायले? तुमी गोंयचे आतां प्रमोद सावंत, गोंयचे प्रमोद सावंतान निसंतान गेल्ले आसा. हो प्रमोद सावंत जो आसा पळय तो हांगासर गोंयान लूटमार मारूंक येयला. म्हाका सांग, रेपी जाता, चोरी जाता. आयज रातचे घरां भितर सरतात, मनशांक बांदतात, तेंचे सगळें घेवन वयतात. खंय कोण मेळटा? बांगलादेशाक पावले म्हणटा, खंयचे आनी खंय पावले म्हणटा. अरे पुलीस कितें करता तुजे? आयज पळय तो उजो लागला तो. आयज खरें पळोवंक जाल्यार मायकलाक भितर उडोवंक जाय आसलो, विश्वजीत राणेक भितर उडोवंक जाय आसलो आनी सीएमाक भितर उडोवंक जाय आसलो. ते इलिगली आसतना, ते इलिगली हॉटेल आसतना तेका एनओसी कोणेन दिल्यो? TCP दिता. आमदार कोण थंयचो? मायकल लोबो. तो पंचायत तूं कितें करता थंय? आयज बीजेपी कडेन बसोवपाक कॅन्डिडेट ना. बीजेपी कडेन बसोवपाक इलेक्शनाक जिल्हा कॅन्डिडेट ना. कालांगूट पळयात, ती वेरण्या खंय काजार केल्ले बायले काडले आनी कालांगूट बसयल्या. आसा मायकला कडेन? आमच्या पिल्यांगान पळय एक सरपंचाचे कोदेलीर आसलेले बायले काडले आनी जिल्ल्याक घातले. अरे म्हणजे दुसरे तुमचे कडेन ना आनी कॅन्डिडेट ना? तो तर केदार नायक तर व्हडली छाती फुलोवन सांगता आपणे 4 नांवां धाडलेलीं. अरे म्हाका सांग, तूं 4 नांवां तर तुवें धाडलेलीं, एक हीच बायल तुमकां घाल्ली फुडें चलोवपाक आनी त्यो 4 बायलो आसल्यो ते कितें करपाक? फुलां मारपाक. आयज अशें करून सोडलां हे बीजेपीन. गोंयचे निसणटाण केला ते केलां, आपल्या खूद कार्यकर्त्यांचे पासून निसणटाण केलां. वचत थंय दोंगर कापप आनी वचत थंय शेतां पुरप, हें कितें? आनी कोण करता? कोण? हे सगळे बिल्डर.
हो बीजेपीच्या सपोर्टाचे जाय ते करता आमच्या पिल्यान घाण पळया कालची पोरची गोष्ट सांगता व्हडलो दोंगर फोडलो आणि तो सांगता आपणाक सांगला म्हणटा डेप्युटी सरपंचान आणि आता पळय जिल्हा मेंबर बसल्या पळय तिणेन अरे हे कितें चल्लां गोंयान जाय गोंयकारांक बीजेपी असले त्रास करता पळय ते गोंयकारांचेर तुमचो आमदार म्हणटा बरी उदरगत केल्या म्हणून अरे सालिगांव कसली constituency. उदर केल्या त्याने दाखोवची एक दोनूच उदरगती केल्या त्यो आमच्या आमदारान 2 उदरगती दाखोवच्यो केल्ल्यो गेल्या पळय त्यो त्याने फकत एकूच काम केला लूटमार लूटमार आणि लूटमार अरे तो कातीन येता मरे थंय तो गेल्लो मरे हेल्मेट विमेट घालून उदकांतल्यान कितें करून गेल्लो काल ते राजेश दाबोलकरान डॉक्युमेंट दाखयले सगळ्यांनी ताका परमिशन दिलां हो लोकांक फोटी मारपाची कामां करता हो केदार नायक साईबाब आयज तुमी तुमचे नॉमिनेशन फॉर्म फिल केल्ले आसा सो कितें सांगूंक सोदता हांवें नॉमिनेशन आयज फायल केल्लें आहा म्हजें ओके म्हाका सगळे म्हाजे कार्यकर्ता वांगडा आसले सपोर्टर्स वांगडा आसले ओके आमी देवाचो आशिर्वाद बोडगेश्वराचो आशिर्वाद घेवन फुडें सरता आनी ह्या फावटी आमी वोटींग भोवमतांनी जिखून हाडटले अतुल बाब अतुल बाब आयज तुमचे दोन्ही कॅन्डिडेटांनी आयज फॉर्म फिल केल्ले आसा सो तुमचे रिएक्शन आयज आमी रेसमागूस तशेंच सुकूर रेसमागूस आमची सोनल मालवणकर जी आदली डेप्युटी सरपंच आनी आतां प्रेझेंट पंच मेंबर आनी आमची वायस प्रेजिडेंट ऑफ गोवा महिला तशेंच आमचे काँग्रेसचे सालिगांवचे यूथ प्रेजिडेंट ज्यांनी जायतो टायम काँग्रेसी खातीर काम केल्लें आसा सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन सो तांकां आमी सुकूरच्यान ते झेडपी कॅन्डिडेट म्हणून निवडलेले आसा आमी आयज नॉमिनेशन फायलींग केलें आनी हांव एक सांगपाक सोदता सगल्यांक की आतां आमी इतले दीस फाटल्या दिसांनी जेन्ना आमी कॅम्पेन करताले तेन्ना लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आनी एक आमी 100% शुवर आसा की आमचे हे दोनूय सीट शुवर जिखून येतले तातूंत कांयच दुबाव ना सो हांव मागता रेसमागूस कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक तशेंच सुकूर जिल्हा पंचायत कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक की त्यांनी 20 तारखेक सगळ्यांनी भायर सरचे आनी काँग्रेस पक्षाक आमचे दोनूय उमेदवारांक जिखून भोवमतान जिखून हाडचे थँक्यू तुमकां आज खबर आहा की ह्या बऱ्या दिसा आमी आयज बाय सोनल मालवणकर तशेंच बाब गोरक्षनाथ मांद्रेकर ताका आमी उर्फ साहील म्हणून उलयता दोगांयनी आयज आमच्या साळगांव मतदारसंघान जे विलेजी आसा जो आसपाव त्या 4 विलेजी रेजमागूज नेरूल पिलेन आनी सांगोळडा आनी बाब साहिलाक सालिगांव आनी गिरी आनी एक सुकूर विलेज लागता आनी एक पर्रा विलेज हे दोनांनी आमचे फॉर्मां आयज भरल्या आनी लोकांक आमी एक ऑप्शन दिलां एक बरें निश्ठावंत काँग्रेसीचे बाय सोनल आमची महिला काँग्रेसीची उपाध्यक्ष आसा बाब साहील आमच्या यूथ काँग्रेस सालिगांव गटाचो अध्यक्ष आसा दोगूय निश्ठावंत काँग्रेसीचे कार्यकर्ते दोगांयनी काँग्रेसी खातीर आनी लोकां खातीर ती तरी ऑलरेडी 3 टर्म पंचायतीन निवडून आयल्या आनी तोय लोकां मदीं आसून ताणें खूब लोकांचे काम केलां लोकांची सेवा केल्या आयज जेन्ना आमी लोकां मुखार ही दोन बरीं ऑप्शनां दवरल्या म्हाका कसलोच दुबाव ना की लोक खूब मतांनी दोगूय आमचे कॅन्डिडेटांक निवडून दितलेच म्हणून म्हाका खात्री आसा कित्याक लोक हे बाब प्रकाशान तुमकां सांगलां बीजेपीचे पळय सरकार चल्लां ते फक्त भ्रश्टाचार जुमला पार्टीचे सरकार त्या सरकारान कांयच अर्थ ना डेली कितें ना कितें करप्शनाचे जावं अनएम्प्लॉयमेंट आनी जॉबां विकप तेवटेन पणजे कला अकादमीचे पाड घालप आनी जाता ते खंयच्याच खात्यान करप्शनच्या शिवाय कोणाचें कामूच जायना हे लोकां मुखार आयज आसा आनी म्हाका दिसता लोक जांकां आयज संदी येयल्या ह्या जिल्हा पंचायत सरकाराक बुद्ध शिकोवपाक म्हाका दिसता जरूर लोक ह्या सरकाराक बुद्ध शिकयतलेच आनी आमचे कॅन्डिडेट भोवमतांनी निवडून दितले देव बरें नमस्कार
आमी आयज हांगा सालिगांव वाठाराचे जे 2 सीट्स आसा ZP खातीर सुकूर आनी रेस मागूस यांचे नॉमिनेशन फॉर्म फायल करपाक आयिल्ले. महिला काँग्रेस अध्यक्ष ह्या नात्यान म्हाजें फूल समर्थन दिवपाक सपोर्ट करपाक आयिल्ले आमचे बाय सोनल मामलेकर, आमचे महिला काँग्रेसीचे प्रभारी पयलीं आदले वायस प्रेसिडेंट आनी तशेंच साहिल बाबाक, कित्याक तेंच्यांनी सोनलाचे उलोवपाचें म्हटल्यार पंच सदस्य ही आसात पण गेली खूब वर्सां विथ डेडिकेशन, कमिटमेंट, फोकस आनी लॉयल्टी तिने काँग्रेस पक्षा बरोबर रावन काम केल्लें आसा. तशी ती वावरल्या तितले ते आनी लोकां मदीं वावरून तिका कंटिन्युअस 3 टर्म पंच सदस्य म्हणूनय मेळिल्ले आसा. तशेंच साहिल बाब हे यूथ काँग्रेसीन एक्टिवली इनवॉल्ड आसून काँग्रेस पक्षाचे कार्य तेंच्यांनी सतत करत रावला. आतां करंट जे आमी सरकाराचे करंट डिस्पेन्सेशन पळयत जाल्यार रुलींग तेंची जी आतांची वेवस्था तेंच्यांनी दवरला, कायदो आसूं, एडमिनिस्ट्रेशन, गव्हर्नन्स हे टोटल कोलॅप्स जाल्ले आसा आनी कंप्लीट लँड माफियाचे सरकार जाल्लेले आसा. सालिगांव आनी रेस मागूस ह्या वाठारांत तुमी पळयत जाल्यार जितली इल्लिगल हिल कटींग, कन्स्ट्रक्शन्स तेंच्या विरुद्ध लोकांनी एक येवन आतां आयज हांव मागणी करता सगळ्यांक की हे जे भ्रश्टाचार जुमला पार्टीचे सरकार आसा तेंच्या विरुद्ध आवाज काडपाचो आयज वेळ येयल्लो आसा आनी तुमच्या कडेन सगळ्यां कडेन मागता की भरघोस मतांनी आमच्या दोनूय कॅन्डिडेटाचे सुकूर आनी रेस मागूस यांचे समर्थन तुमी करचें आनी भरघोस मतांनी तांकां निवडून हाडचें. करंट जे सरकार आसा तेंचे पळयत जाल्यार आदले आतां केदार नायक हे एक डिफेक्टर जावन आसा आनी हे BJP सरकारान आयज आसा. आमी पळयला हेच्या फाटले आतां लोकसभा इलेक्शनान बाकीचे लोक डिफेक्टरा बरोबर ह्या टायमार ना आनी त्या खातीर आमकां खात्री आसा फुडली की काँग्रेस पक्ष ह्यो जैतिवंत जातलोच सुकूर आनी रेस मागूस दोनूय हितून आनी तशीच हांव मागणी करता लोकांनी तशेंच समर्थन दिवचें कित्याक बदल ह्यो घडूंकूच जाय नाल्यार गोंय हे गोंय फुडें उरचें ना. थँक्यू.